तांकां आज आमी मेळपाक गेल्ले. मेळपाचें कारण इतकेंच की संपूर्ण म्हापशा शहर हें आमी आमच्या नगरपालिकेक एप्रिलान आमी मेमोरंडम दिल्लो, म्हणजे वेल एडवान्स, की जेणे करून एप्रील आनी मे म्हयने ह्या 2 म्हयन्या भितर वेवस्थीत डिसेंटींग आनी नाला मागीर गटार हे सगळे साफ सफाई आनी जे म्हत्वाचे फ्लडेड एरिया ज्यो आसा, फॉर एग्जाम्पल करासवाडा, खोर्ले, मागीर तारी कडलो गटार, मागीर कुचले, अशे म्हत्वाचे जे फ्लडेड एरिया, मागीर हांगा आमच्या बाजारांतलो, मागीर यार्डांतलो, अशें सगळे आमी हायलायट करून तांकां सांगलें की हे फ्लड प्रोन झोन आनी ताका लागून हांगा तुमी वेवस्थीत डिसेंट करा. आमी जर आतां संपूर्ण म्हापशा शहरान आमी भोंवले जाल्यार सादारण 50% वयर अजून पर्यंत डिसेंटींग जालेलें ना. आनी डिसेंटींग जर जालां जाल्यार तें वेवस्थीत जावना. अर्दुकुटें डिसेंटींग सब स्टँडर्ड काम जाल्लेलें आसा आनी ताका लागून म्हाका भंय असो आसा की पावस अजून त्या पद्दतीन सुरू जावना हें आमचें नशीब. आनी हो जर मोठान जर पावस सुरू जालो जाल्यार म्हाका दिसना प्रत्येक बाजारान आनी सगळ्या लोकांच्या घरांनी पाणी वचपाची शक्यता आसा. म्हणजे ताका लागून आमी डेप्युटी कलेक्टराक आमची विनंती आसा की तुमी प्री मन्सून हें डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या संदर्भात तुमी कितें उपाय योजना केल्लेले आसा आनी तुमचो प्लॅन कितें आहा त्या संदर्भात आमी तांकां हें निवेदन दिल्लेलें आसा की कशा पद्दतीन तुमी हें करतले. म्हणजे तेणी ताबडतोब आमकां सांगलां की येता शुक्रारा ती सगळ्या ऑफिसरांची आनी म्युन्सिपालिटी बाकीच्या सगळ्यांची कनेक्टेड जे डिजास्टर मॅनेजमेंट संबंधीची डिपार्टमेंट आहा तेंची सगळ्यांची मिटींग आफयता आनी सगळ्यांक आफोवन त्या संदर्भात आपूण विचार विनिमय करता आनी फुडली कोर्स ऑफ एक्शन आपूण तांकां डायरेक्शन दिवन तें हें करता अशें म्हणून सांगलां. त्या खातीर हांव टुगेदर ऑफ म्हापसाच्या वतीन हांव डेप्युटी कलेक्टराचे धन्यवाद दिता की ताबडतोब तेंच्यांनी एक्शन घेतली आनी येत्या शुक्रार दीस ती मिटींग आफयता म्हणून तिणी सांगलेलें आहा. त्या खातीर हांव टुगेदर फॉर म्हापसा हेंच्या वतीन हांव तांकां धन्यवाद दिता. डेप्युटी कलेक्टराचो सुद्दां आभार मानता, कारण तांणी एक्चुली केस चालू आशिल्ली तरी आमकां मदींच थोडो वेळ दिलो तेणें आनी आमचें म्हणणें आयकून घेतलें. आमी मेन म्हणजे आमचो मुद्दो जो आयचे निवेदन दिवपा फाटल्यान आशिल्लो, मेमोरंडम दिवपा फाटल्यान आशिल्लो तो म्हणजे डिजास्टर मॅनेजमेंटाची कितें तयारी जाल्या. कारण आमी म्युन्सिपालिटीक मागीर कलेक्टराक मेळोन सायंटिस्ट जे नंदकुमार कामत आसा ताजो रिपोर्टाचो सुद्दां संदर्भ आमी कलेक्टराक तेन्ना दिल्लो आनी तांचे ते गुगल मॅपान तांणी जे जे दाखयल्ले ते आमी तांकां सगळे तांच्या नजरेक हाडिल्ले की कशा तरेन तो नालो जो आसा तो साफ करिना तो मेरेन उपाययोजना कितें केल्या डिजास्टर मॅनेजमेंटा खातीर तें कळना. सो मॉक ड्रील इज आमी थंय स्पेसिफाय केल्लें आसा निवेदनान की मॉक ड्रील तुमी एक तरी करा जेणे करून तुमची कितें तयारी आसा ती कळटली आनी लोकांकूय मागीर कितें जाता लोकूय मागीर बिंदास रावंक शकता. नाजाल्यार डिजास्टर मॅनेजमेंट आमी खूब वर्सां जालीं आयकता हो शब्द, पूण त्या दृश्टीन डिजास्टर जेन्ना जाता तेन्ना मॅनेजमेंट कांयच नासता. सो ह्या फावटी तरी मॅनेजमेंट केन्ना कळटलें जेन्ना मॉक ड्रील करतले. इवन आमी आमच्या खातीरूच लोकांक खातीर म्हणिना, इवन जे ऑफिसर्स आसा तांकां आपले कडेन कितें इक्विपमेंट आसा, खंय आमी कमी पडटा हे जर गव्हर्मेंटाक आनी मशिनरीक कळपाची जर गरज आसा जाल्यार मॉक ड्रील इज व्हेरी इम्पॉर्टंट.